भयणो सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस आवडयता तुकाय आवडयता. आनी आयज सेमीस भेटयता ते पुर्गोतोरींचे गरजेवंत ओतमे आसा तांचे पासत आनी आमच्या गोंयांत आमी आपोण्याचो दीस मनयता आनी देव आपोण्याचो दीस मनयता तेन्ना मागुया पाद्रीपणाच्या जिविताक माद्रीपणाच्या जिविताक अदीकान अदीक आमच्या तरणाट्यांनी तांणी भाग घेवं आनी तांचे भाग घेतना हें आपोणे देवान तर तांकां दिलां जाल्यार आवय बापायन आडकोड घालिना जावं हें देव आपोणे तर तांकां देवान फावो केला जाल्यार तांणी पयलें तें स्विकारूं आनी तांचे पासत मागतना उगडासुरी आमकां कोणी तरी म्हणलेलें जाय म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक भासार म्हणलेलें जाय हांव तुजे खातीर मागतलो पिडीन कश्टावतल्यांकूय मागुया आनी कोरोना पिडेक लागून जायतीं जाणां मरून गेल्यां तांकांय उगडास करुया पिडेन पडून जायतीं जाणां कश्टावता हॉस्पिटलान घरान तांकांय तांचो उगडास करुया आमकां हें भाग फावो जाला मीस पडूंक आनी भाग घेवं तर दोनूय देवाक दिनवासून ही मिसाचें बलिदान भेटोवया बाबाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. ह्या गौलीक वर्सा आमचो विशय जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय. जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशा समयार जेजून म्हणलें सगळे जुदयांत आनी सामाऱ्यांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. जेजूचे शिसां उपरांत जायत्यांनी फुडारीपण घेतलें आनी तें जेजूचे नीज गोवाय जालें. आयज आमी माधव प्रांतीक देव आपोण्याचो आयतार समोरमता. आयचो विशय म्हणल्यार आपल्या दाकाची मोल्यांत काम करून मानाय आपोवंक भायर सरलो. आमच्या कुटुंबांतल्यान देव आपोवणेक उत्पन्न जावंक सगल्यांक आमकां आयज उलो मारूंक आसा. हें घडटलें जाल्यार आमचें कुटूंब मोगाचें एकवटाचें मागण्याचें जावची गरज. हेंच मोतीन धरून आमचें कुटूंब हें वेदीचेर उबारून पवित्र मिसान खालतिकायेन बापा लागीं मागुया. पूण जायते फावटी म्हाकाय आपोणे आसा जण एकल्याक आपोणे आसा घोडेक कुटुंबान आपयला जाय घोडेक म्हाका एक यादनी कसो आपयला जाय घोडेक मोठवाशी जिविताक आपयला जाय. देवाचे ताड्याक जायते फावटी आमी आयती रावना देखून हो देवान दिलोलो ताडो जो आमचे आपोणे आसा थंयसर आमी फुलोवन वाडोवंक जाय आसलें करूंक ना देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूं म्हणया हांव बातकी सोरपत देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोरपतवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेली तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत को तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे
कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान थारायले. तुज्या आज्ञा पाडूं सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओड चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. इजियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सवेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशाक आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सवेस्पोराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया कोत्तलो. ताणें आमचे देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर बोगसोणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाट्यो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा सवेस्पोर. जितलें मळब पृथ्वे वरोस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमचे वाटा परस आनी म्हजी चिंतना तुमचे चिंतना परस उंच. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. आमचो जबाब जावन दी. आपणाक उलो मात्तोल्या सोमेस्तांक सवेस्पोर सदां लागींच आसा. आनी एकदां म्हणया. आपणाक उलो मात्तोल्या सोमेस्तांक सवेस्पोर सदां लागीं आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबनासतना तुजी नांवाची स्तुती कोत्ता. सवेस्पोर कितलो थोर आनी वंट ताजें थोरायेचें ताव घेवंक नजो. जबाब. आपणाक उलो मात्तोल्या सोमेस्तांक सवेस्पोर सदां लागीं आसा. सवेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताजो राग चड कोण चोडटा तसलो न्हय. तो एकदां मोगाल. सोमेस सवेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपले रोसनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. आपणाक उलो मात्तोल्या सोमेस्तांक सवेस्पोर सदां लागीं आसा. सवेस्पोराचो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाचो आनी सगळ्यो ताजे कोण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मात्तोल्या सोमेस्तांक खरें मनान उलो मात्ता तांकां सवेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मात्तोल्या सोमेस्तांक सवेस्पोर सदां लागीं आसा. भाग्योंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. भाव भयणांदो, हांव मरूंक वचीव आसूं सदांच आनीक अदीक करूंक आतां सगल्या बळान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत मोहिमा मेवतली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवंक म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कित्याक वेंचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटेनी हांव वाडोन वेता. एके वाटेन बेगीन जिवीत सोंपूंक क्रिस्ताची आसूंक हांव आशेतां आनी एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन आजून जिवा उरोंक तुमच्या पासत अदीक गरजेचें. कितेंय जावं जेजूचे शुभ वर्तनावळी जियात. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora.
सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. स्वर्गीच्या राज अशें एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाका मोड्यान काम करूंक मानायक आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करूंक वावराड्या लागीं कोबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोड्यान धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिट्यार बेकार आसलोले एर ताका मेळ्ळे आनी म्हणलें, तुमी म्हज्या मोड्यान वचात, हांव तुमकां फावो तें दितां. ते गेले. परत 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता आनीक एक पावटी तो भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टेच उबे आसलोले ताका मेळ्ळे आनी तांणी तांकां म्हणलें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून. तांणी तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मोड्यान वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुगदोमांक म्हणलें, वावराड्यांक आपय आनी निमाणें तशें सुरू करून पयलो पुरयान तांचो दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी चोण एकल्याक 3 रुपये मेळ्ळे. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक ओदीक मेळटलें म्हूण सोजमोले, पूण तांकां चोण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो खरो, पूण भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, हे निमाणें 1 तास भर काम केलां आनी आख्खे दीसभर भार आनी उणेंत घेवन आमी मेहनत केला आनी तांकां तुवें 1 तास केलोल्यांक 1 तरेन लेखले. पूण तांतल्यांक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुजेर उणीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवन तुवें म्हजे कडेन कोबलात केली ना? तुजें तें घे आनी वच. तुका दिता तशेंच हेर निमाण्याकूय दिवंक म्हाका खोशी, तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूंक नजो? वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो? हेच परी निमाणी ती पयली जातली आनी पयली ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणानो, एक वस्त आमच्या मतीन दवरुया आनी ती वस्त म्हणल्यार ही, देव तर एके भाशेन तर पळयता जाल्यार आमी दुसरे भाशेन पळयता. आनी देव तर एके भाशेन पळयता जाल्यार आयचो विस्तार घालता तो सारको जबाब दियात. सकाळ फुडें लागलोलो कामां, सांजे पासून काम केलें, 3 रुपये दिले. 5 वरांचे येयलो, 1 वर काम केलें, तरी पूण 3 रुपये दिलो. देवांनी आयकूं ना? बरें, मतीन चिंतिल्लो आसतलें, वय ना कितें जबाब आहा तो दिलो आसतलो. बाबू भयणानो, आयज देव आपोण्याचो दीस समोरुंकता ना? कितें भाशेन शर्मा सुरू करच्या आदीं हे कपेलांचो म्हज्या आदीं वावर करून गेल्या तांकां दिनवासता. कित्याक दिनवासता? ताणें देवाचो ताळो आयकलो, हे देवाचें आपोणे मानून घेतलें, पाद्रीपणाची मागणी घेतली, हांगासर येवन आपलो वावर केलो. आनी आपलो वावर केलो तेन्ना हे कपेलांसान तांकां बरेपण मेळूं. दुसऱ्या वतान कार सायबिणीन तांकां कुरपेन भरूं, मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मेळूं आनी जिवे आसलेल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी मेळूं. एक शामान केल्ली वस्त. भुरग्यांक वो नातरांक एप्पल पाय खूब आवडटाली. श्यामायन अशें सांगलें, पळय हांव करतां, एप्पल पाय तुमकां करून दितां नातरांक, पूण एक म्हाका मातसो हेल्प करचो पडटलो. आनी एक नातीन तिका म्हणलें, हांव एप्पल सोलूंक हेल्प करतां.
तेचो भाव आसलो तो खेळटालो. जेवणाचो वेळ जालो तेन्ना ही श्यामायन ती पांय आडली. पुरमोड बरोच आयिल्लो आनी पुरमोच बरोच आयलो तेन्ना सगळीं कुशाल जालीं, कित्याक आतां टेस्टूय बरो आसतलो, कित्याक श्यामायची बी ही एप्पल पाय करप म्हणजे भरपूर बरी आसली. सगळ्यांक एक सारकी वांटली आनी दिली. पूण नातीन अशें म्हणलें, श्यामाय म्हाका आनी म्हज्या भावाक तितलोच कित्याक दिला तुवें? म्हाका सुबेज मेळूंक जाय आसलो, कित्याक हांवें वावर एक्स्ट्रा केला. हांवें ते आपोल चलोवंक तुका आदार केला, साफ करूंक आदार केला, म्हणटच एक्स्ट्रा म्हाका येवंक जाय आसलो न्हू. आनी तो आपयल्यार देखून येवंक ना, हेडोंक आसलो, ताका इल्लो उणो पडोंक जाय आसलो न्हू. आनी श्यामायन असो जबाब दिलो, फावो तें आनी तुज्या पोटाक पावोसें हांवें दिलां. जिवात बाबू भयणानो, हे श्यामाय कितें म्हणटलेत काय आमी? सारकें केलां वो ना केलां? जबाब घेतना होच जबाब करुया. आयज देव आपोवण्याच्या बाबतीन उलयतना हीच वस्त येता. म्हणटात प्रिस्ट इज नेवर रायट, आनी ती आख्खी पोयम वाचिना. पूण दुसऱ्या वदान विचारता, म्हज्या घरचो कोणूय तर ह्या आपोवण्याक तर फुडो करूंक वेता जाल्यार मोय मोगान धाडला काय? म्हज्या गांवचो गोरेक, म्हज्या वाड्याचो गोरेक हे देव आपोवणें शिकूंक वेता, ताच्या पासत मागला काय? आनी ह्यो वस्तू करूंक ना जाल्यार मागीर देवाक कशें म्हणटलेत काय आमी? तो थोडोच तेंप वावर केलो आनी हांवें भरपूर वावर केलो जाल्यार म्हाका ताका एकूच कसो लेखलो काय म्हणून? देवाची येवजण आनी देवाचें वागप दुसरे भाशेन. ह्या खातीर दुसरें वाचप आमकां आदार करतलें. एका वदान क्रिस्तांवाच्या एकवटान जिवंक जाय, दुसऱ्या वदान बाबा भयणांक मार्गदर्शन दिवंक जाय. हे दोनी बागेवन पावलूक प्रश्न पडलो. खुशी आसली एका वदान क्रिस्ताक मेळूंक, दुसऱ्या वदान खुशी आसली लोकांकूय क्रिस्ता सोबेन दाखोवंक. आतां ह्याच मोदें एक पाद्री पडटा, तो देवाक मनशा सोबेन आनी मनशाक देवा सोबेन पावोवंक हो ताचो हेतू. आपलो वावर करता जाल्यार त्याच वावरान करता. जायते जाण गोडेक आमच्या कपेलान 5 वर्सां वावर करून गेले, थोडे जाण गोडेक 1 वर्सान वावर करून गेले, थोडे 2-3 म्हयने तरी वावर करून गेले. पूण हे सगळे वावर केला तेन्ना 3 म्हयने वावर केलो ताका उणें देव पडयतलो काय, आनी सुबेज वावर केला ताका सुबेज मान दितलो काय? म्हाका जाल्यार दिसना. सगळ्यांक एक सारको, कित्याक दर एका पाद्रीन आपल्याचो वावर केला. दुसऱ्या वदान म्हाका क्रिस्ती आपोवण्या खातीर मागूंक आपयला. म्हज्यान हें मागणें करूंक जाता. गोडेक म्हज्या कुटुंबान कोण पाद्रीपणाच्या माद्रीपणाच्या जिविताक वेंग मारूंक ना जाय, पूण आसा जाल्यार तांचे पासत मागलां काय हांवें? व्हडांतलें व्हड मागणें मिसाची भेट आयज ह्या आपोवण्या पासत भेटयतना हांव जाणा आमच्या गांवांत जायते पाद्री आसा, माद्र्योय आसा. दियोसेजान देखून आसा, गोडेक दियोसेजान आसा ते मातसो जाणटे जाल्यार तरेकवार मिसांवांनी वावर करता. आनी तरेकवार मिसांवांनी वावर करता तेन्ना तांकांय थंयसर देवाचें बरेंपण मागुया. न्हय फकत पाद्री, माद्र्यो आसा आमच्यो, तरेकवार भारताच्या वाठारांत परदेशांत पासून वावर करता, तांचे पासत मागुया. दुसरी वस्त आमच्यान कळूं येता ती म्हणल्यार जो कोण पाद्रीपणाक माद्रीपणाक शिंकता तो सदांच हुशार आसा काय? म्हाका देवान तर आपयलो जाल्यार हुशार आसा म्हणून आपयल्लो काय? म्हाका जाल्यार दिसना. कित्याक हुशार काय देव पळयना, देव काडीस पळयता, मनीस आसा तो स्वभाव पळयता. आनी देव काडीस पळयता तेन्ना काडीस पळोवन विचून काडटा. देवान आपयलो तेन्ना हांवेंनूय ना म्हणूंक जातालें, पूण देवाच्या उल्याक कान दिलो तेन्ना होच उलो पाडूंक म्हाका म्हज्या कुटुंबान आनी घरच्यांनी आदार दिलो. आडकोड घालूंक ना म्हाका, कित्याक म्हणूं येतालें माम पाद्री आसा तूं कित्याक वयता,
दुसरो मास्पाव ह्यो पाद्रीपणाचे आपोणे शिकोवंक तोय सिमनारीन आसलो. तिसरो वयता आडावंक जातालो, आडावंक ना ताणें, उक्तेपणान दिलें म्हाका वचून. आनी उक्तेपणान दिलें तेन्ना आडकोडी जिवितान येताच. कित्याक देव चाल जाणा. आनी हांव सदांच म्हणटा, एक तर पाद्री तर भाग्यवंत जालो जाल्यार आपल्या बरोबर 100 जाणांक भाग्यवंत करतलो. म्हण एक तर पाद्री चुकलो जाल्यार आपल्या बरोबर 100 जाणांक वांकडी दिशा दाखयतलो. हे खातीर सिमनारींसान बरें मार्गदर्शन मेळूंक मागुया. आनी सिमनारींसान बरें मार्गदर्शन तर मेळटलें तेन्ना ताळण्यो येता तेन्ना ताळण्याचेर झूज मारूंक तांकां आदार मागुया म्हणटात. आनी कोणें म्हणलेली बरी भाशेन ती वस, सिमनारीचे नोडे आहा तितले देंवचार आहा म्हण रेडी सिमनारीन आसलेल्या नाडोवंक. हे खातीर तांचे पासत मागूंक गरज. आनी आडकोडी कोश्ट येता तेन्ना फुडो करून तांकां दोनूय देवाचे आदाराची गरज. आमच्या निगोडेक तांकां दुडवांचो आदार करूं येता. दुडवांचो आदार करतना सिमिनारीन वचून तुमच्यांनी तांकां आदार करूं येता. कित्याक सगल्या लागीं शिकपाचो कोर्स आसा तो दिवंक जाता अशें ना. थोड्या लागीं जायना घरचे परिस्थितीक लागून. तांकां दुडवांची मजत करूं येता. तिसरी वस्त आमच्यांनी करूं येता ती म्हणल्यार देव आपोवण्या खातीर कोणूय तर आपल्याचें पावल तर फुडें मारता जाल्यार हांवें म्हजें जिवीत बरें मांडून हाडूंक जाय. हांवें म्हजें जिवीत तर बरें मांडून हाडूंक जाय. तेन्ना हांव म्हणटालो ती आमी जाणा म्हणून द प्रिस्ट इज नेवर रायट. पाद्री केन्नाच सारको न्हू. आनी ते जाणा आमी कित्याक ते परत परत म्हणना. कित्याक गेल्या वर्साक हांवें म्हणलेलें तेन्ना कोणें म्हाका म्हणलें फादर दुखता रे तें म्हणटा तें. हे खातीर ह्या वर्साक म्हणना तें वस्तू. पूण जाता ती गजाली आमी तर आमच्या कुटुंबान तर पाद्रींचेर माद्रींचेर आड तर उलयले जाल्यार आमच्या कुटुंबाचीं भुरगीं पाद्रीपणाच्या माद्रीपणाच्या बेसान वांटो घेतलीं काय. ह्या खातीर गरज आसा असो सगलीं असोकतायेन चुकता तेन्ना वडील आसा वडिलांक सांगून बरें मार्गदर्शन मेळूं. गांवार तर खबरो घायलो कोणें ताचें बरेंपण जावचें ना. आनी बरेंपण जावचें ना तेन्ना सुदरचोय ना. सुदरना आमकां बरेंपणूय ना. तर आयज हे देव आपोवण्या पासत मागतना आमच्यान म्हणी येता. जायते फावटी देव मस्त्यांक आपयता. जायते फावटी देव कोणाक गूण ना दिसता तांकां आपयता. पूण तातूंतल्यान देव आकारता आनी भायर धाडटा. भायर धाडटा म्हणटाना समाजान वावर करून धाडटा. आमचें जिवीत सुरू जातना बावतीजमानसान आमचें जिवीत सोंपतना मरनानसान आमकां एका पाद्रीची गरज. जाल्यार आमच्या आख्खे जिवितान एका पाद्रीची गरज जाल्यार म्हजो मान एका पाद्रीक कितलो आसा काय. उबी रावया. सोत मानता देवाक सोरपदवेदार बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो. आंकवार मरेतान जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कोसले. ताका क्रुसार सोडलो. तो मेलो ताका न्ही पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतान जिव्यांक मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भक्षणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान देवाच्या राजाचें बी मनशाच्या काळजांनी तशेंच तरणाट्याच्या जिवितान वोंपूंक तांकां जेजूचो मोग चाकून दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं विस्वासान मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सदांच आपले निस्वार्थी सेवे वरवीं
आपले पोजेच्या बऱ्या खातीर एकवटान आनी माये मोगान वावरूंक जेजूची शांती आपल्या वावरा वरवीं सगल्यांक शिंपडावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. सगल्या आमच्या शिक्षकांनी, देव संदेशकारांनी आनी आमच्या आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखूंक भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी बोगसण्याचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपल्या चालत्या जिवितांत संवसाराच्या बुलावण्यांक पाट करून देवाचें आसणें आपल्या शेजाऱ्या सोवें अणभवूंक आनी तांची सेवा करूंक पाद्री माद्री आनी मोटवाशी जावंक फुडें सरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उंचाबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतलोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कश्टतल्यांक वेगीच पेकवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. बापा मगडा, म्हज्या आपोण्या पासो तुका दिनवासना. दर एक पाद्री माद्रीचो आपलो वावर करता तांकां तुज्या हातीन उबारता. तांकां सगल्यांक तूं राख आनी माये मोगान दवर. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. मोच्या बाबू भयणानो, हें आमचें बलिदान सोरपतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रसून जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान स्वत मानता. तो ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोरपदवेदारान सासणाच्या देवा सोर्फकड्यान सोरताय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें सोल नवो जिवीत नवें.
आपल्या कोश्टां मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मैमेवंत स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतान भक्तां सांगाती निरून तरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलपरांचो सर्वेस्पो तूं स्वर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची ईश्वर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परीच्या वळदा तोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस्कियात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नवें आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबार्थाचो गुटपोर गोटुया. जेसू मेलो, जेसू जिवंत जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. ओदी करून जे पाद्री सिमनारीस मरून गेल्या तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोडसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगाती तुजो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरतान स्वर्ग आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वोंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमेन. बापाचें राज आमच्या बापांतल्यान आमी मागता. बापाचें राज जर येतलो जाल्यार आमकां पाद्री माद्रीची गरज. हें देवाचें राज जर शिंपडटलें जाल्यार पाद्री माद्री पासत मागूंक गरज. आमच्या कुटुंबांसान ही देव आपण रुजू जावं आनी जी देव आपणाक कोणाय उलो दिला तांकां देवाच्या बरेपणान पासत वावरूंक तांकां आयतीं कर म्हणून ह्या आमच्या बापाच्या प्रार्थनांतल्यान बापाक विनवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टांक शिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां काळ्ळें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचोन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या.
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आपयता मजबूत करता आनी संवसारान पाठयता तोच जेजू हो. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमयात ते म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोतमानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोट सरूंक केदींच म्हाका निर्मुनाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोड दिताय. आमच्या सोक्तायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना हेंच बोड तूं आमकां दोळ्यान उबारान सांबाळ. अशें पवित्र जेवणान आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फोड आमचे जिणेचे चालीन आमी बोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बाबू भयणानो, ही संदी घेता आनी केरीत भाशेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हांव जाणा म्हजे पासत तुमी मागता, आदले कोपेलांव आसा तांचे पासत तुमी मागता आनी असोच तुमी हो मागण्याचो आमकां तेंको दिता देखून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी देव बरें करूं म्हणटाना हांवूय मनीस असोक तुगडे चुकलां पडलां जाय. आयज सोबे मजा तुमची माफी मागता. तुमचोच पूत कसो, तुमचोच भाव कसो म्हाका माफ करचो. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे पौर उपकार.